पळयना. तशें आमच्या फोंड्याकय बी खूब एक्सिडेंट जाता आनी ते कुत्र्या भुरग्यांक घास मारता आनी कितें आसा म्हण ताका लागून आमकां जाय कुत्र्यांचें हें आसा वॅक्सीन ट्रिटमेंट करपाचें तें जाय आशिल्लें. म्हण त्या प्रमाणे आतां म्युन्सिपालिटी फुडें सरला रितेश आनी तेणें म्हाका रिक्वेस्ट केली म्युन्सिपालिटी प्रेसिडेंट रितेश नायक आनी मागीर ते आमचे मिनिस्टर आमचे चीफ मिनिस्टर कडेन हांवें नोट धाडलो आनी ती नोट एनरोल्मेंट केले नंतर ती जागा आयडेंटिफाय करून ती आमी आतां ते हेची कॉलेजां फुडें दुर्गमेंद्र जाता खंयची हेची नवी फॉरेन्सीक कॉलेजी कडेन ते लागीं थंय मातशें ते फुडें मेन रोडारच थंय जागा पळयल्या आनी थंय तें करता सगळी वेवस्था आनी बाकी सगळे तरेची बांदपाची विंदपाची सगळे तरेची म्युन्सिपालिटी करता. म्हणजे कुत्र्यांची काळजी घेतल्या तशीच तेणी गोरवांची काळजी घेतल्या. ताका लागून गोरवां खातीर पासून तेणी निर्णय केला पण तांकां म्युन्सिपालिटी प्लॉट दिला 28 किलोमिटर 31,000 पण बांदपाक म्हणजे ते कुत्र्या थंय हाडून एका गोरवां थंय हाडून दवरपा खातीर ते तेणे कोण मनशान तांकां दिला तशें म्हणजे म्युन्सिपालिटी घालपाक म्युन्सिपालिटी दिल्या कितें थंय कितें करचें आनी गोरवां थंय सांबाळचीं म्हणजे कुत्र्यांची काळजी घेतल्या आनी गोरवांची काळजी घेतल्या आसा तेजी ट्रिटमेंट किंवा हें ते सगळे तरेचे म्युन्सिपालिटी हें करतली कुत्री आनी गोरवांची म्हणजे ही काळजी घेवपाक जाय. प्रत्येक म्युन्सिपालिटीन जर गेलें अशीच काळजी घेतली जाल्यार कुत्रे रस्त्यार कुत्र्यांची शेल्टर बांदतले थंय म्हणजे म्युन्सिपालिटी हें करता डिसायड करता ते प्रमाणे तांकां वॅक्सीन बीन दिवपाचें सगळें थंय म्हणजे अशें सगळे कडेन जालें जाल्यार खुबसो कुत्र्याचो हें बऱ्या पडटा कुत्रा किंवा गोरवां खुबसो एक्सिडेंट जाता. गोरवां रस्त्यार बसता म्हणजे तांकां ते सगळे तरी वेवस्था केली उदकाची किंवा खावपाची ती म्युन्सिपालिटी गोरवांची करतली. कुत्र्याची तेच करतले तेंचे सरकार कडल्यान ते अनुदान जें कितें आतां किंवा ग्रांट त्या प्रमाणे ते ग्रांट थंय घालून ते गोरवांची काळजी घेतले आनी कुत्र्याची काळजी घेतली. रस्त्यार सगळी धरून व्हरता आतां थंय खंयची कुत्रा व्हरले अशे खुबशे कुत्रे कुत्रे सगळे रे म्हणजे आतां ते वॅक्सीन मागीर सोडटले काय म्हणजे तशें तांकां बंद करपाक जाय स्टरायज करता बरें आनी तांकां मागीर सोडप इंजेक्शन मारून सोडप हय हय म्हणजे कुत्र्याची काळजी घेवपाची गरज आसा. तशेंच मनशाची कित्याक भुरगे ते चलता आसतना भुरग्यां कडेन घास मारता कोणा कानार घालता म्हणजे तेंची रॅबीज कितें आसा तें रोग ते भुरग्यांक जावचें न्हू किंवा इवन ते कुत्रे आहा ते इवन गोरवांक घास मारता मनशांक घास मारता म्हणजे इवन अशे कुत्र्या खातीर ते सगळे ते वॅक्सीन केले नंतर कोणाक कांय रॅबीज म्हणटा जावपा ना. केन्नाच्यान काम स्टार्ट जातलें काय ऑलरेडी तें ताब्यात घेतली चालू केलें ऑब्जेक्शन चालू केलें म्युन्सिपालिटीच्या आनी थंय केलें गोरवांचें पण एक बरें काम म्युन्सिपालिटीन घेतलां ते म्हणटा हें सगळें एक जर अशें केलें जायत जाल्यार सगळे तरेची डेवलपमेंट हे ते विकास जातलो. लोक जे कुत्रे पोसता पळय तांकां कितें अपील आहा तुमचें म्हणल्यार ते कुत्रे जे पोसता तेणी आपल्या कुत्र्याक वॅक्सीन दिवची आनी कुत्रे पाळ्ळे म्हणून कांयच ना कुत्र्याक पाळ्ळे तशें हें ना पूण तेणी तांकां टायम टू टायम वॅक्सिनां घेवन दिवपाक तेणी करची मुद्दम तेजी घरांत कुत्रे आसता की नाजाल्यार कोणी घरा कडेन येता आसतना फाटल्यान ते पांयां धरता म्हण ते वेळार रॅबीज जावचें न्हू म्हण ते आमचे लोकां कडेन जनते कडेन मागणी आसा की ते कुत्रे तेंगेले जर कुत्रे आसा पाळिल्ले तेणी वॅक्सीन दिवची म्हणजे वॅक्सीन दिवपाची सोय आसा फक्त तेणी कुत्र्याक घेवन येवपाचें आनी वॅक्सीन करपाचें. आज आमची कावन्सिलाची मिटींग अशी ऑर्डिनरी मिटींग आतां आमचे मेन आशिल्लें कन्फर्मेशन ऑफ मिनिट्स पयलींची मिटींगेचे ते सगळें जालें कन्फर्मेशन केलें आनी एक आशिल्ली ती जो सोपो आमी लास्ट टायम 41 lakhs म्हणिल्लो प्लस टॅक्सीस तो मातसो थोडे कॅल्कुलेशन एरर जाल्ले सो आतां तो 44 lakhs प्लस GST आसतलो सो तो आमी मातसो रिवायज जालो एट द कन्फर्मेशनाक सो तो एक जालो एक कन्फर्मेशन आमी कन्फर्म केला मिनिट्सान देन कन्फर्मेशन आयले ते मिनिट्स आनी आतां मेन जो आशिल्लो आमचो बजेट फॉर द इयर 24-25 म्युन्सिपालिटीचो बजेट फोंडा म्युन्सिपल कावन्सील तो अरावंड बॅलन्स बजेट आसा आमचो तो अरावंड 36 crores 22 lakhs 21,800 सो रिसीट आनी एक्सपेंडिचर नो बॅलन्स बजेट केला सो हो ह्या वर्साचो आमचो बजेट आमी अप्रूव केला आनी
तर त्या प्रमाणे आमी ते 3 हेड्स केला. जनरल रेव्हेन्यू अकाउंट आसा आमचो, मागीर दुसरो आसा कॅपिटल अकाउंट आनी डेट आनी सस्पेन्स अकाउंट. सो तातूंत सेक्युरिटी आयले, GPF, EPF, मागीर ऑल लायबिलिटीज, इनकम टॅक्स आयले, आनी मागीर GST एंड रॉयल्टी, तातूंत डेट एंड सस्पेन्स अकाउंट आयले. सो हे तिनी एड केले. कॉन्सोलिडेटेड आमी तो बॅलन्स बजेट आमी केला. तो आसा 36 crore 22,21,800. सो हो आमचो बजेट ह्या वर्साचो म्युनिसिपलिटीचो बजेट. आनी दुसरो आसा तो मेन आसा तो मास्टर प्लॅन, जो आमी लास्ट इयर आमी लोकांक आपोवन आमी प्रेजेंटेशन घेतिल्लें, लोकांनी सजेशन दिलें. तो आतां परत आमकां रेडी जावन आयला आनी तेजो आमी तो अप्रुवल आज आमी घेतलो आनी तेजें आतां कन्सल्टंट अपॉयंट जावन तेजें काम आतां ड्रॉइंग कितें आसा तें सुरू जातलें आनी फेज वायज काम सुरू जातलें आनी जे फोंड्या भितर आमकां मागीर तें दिसतलें काम जें आतां आमी तें हातूंत घेतलां ते मास्टर प्लॅन. सो फर्स्ट फेजीन आमी चड करून गार्डन करपाक सोदता, मागीर फूड कोर्ट करपाक सोदता, ते हातूंतल्यान. सो आतां म्हूण त्या खातीर हो मास्टर प्लॅन आमकां अप्रूव जाय आशिल्लो. सो त्या आमी अप्रूव जालो आनी आतां फुडले कारवाय आमची सुरू जातली. कन्सल्टंट आपले ड्रॉइंग्स अपॉयंट जातकीच ड्रॉइंगूय जातले आनी मागीर बाकीचे सगळे फेज वायज डेवलपमेंट जातले फोंड्या भितर. आनी मेन बाकीचे सगळे आमी बिलां सगळे आसा ती आमी अप्रुवल घेतली आनी मेन आनी घेतले ते आमी जी हे आसा अबेंडन्ड व्हेकल्स जितले रस्त्यार आसा ती सगळे आयडेंटिफाय केल्यात, फोटोज काडिल्ले, ते सगळे आमी काडपा खातीर आज आमी कावन्सिलान रेजोल्युशन घेतलें आनी ते आतां रोखडेंच आमी नोटिफिकेशन जातलें आनी त्या प्रमाणे पब्लीक नोटीस वतली आनी मागीर त्या प्रमाणे मागीर नोटिफिकेशन काडून ते सगळे आमी गाडयो काडटले सगळ्यो. डिस्पोजल करतले काय कशें कितें? ना, पयलीं ते आमी कितें नोटीस धाडटले, कोणी 7 दीस किंवा 15 दीस नोटीस काडटले. त्या ओनरांनी स्वता काडटा जाल्यार बरेंच जालें, नो इश्यू. ना जाल्यार मागीर आमकां ती काडून व्हरची पडटली आनी थंय दवरची पडटली आनी मागीर आमी तें ऑप्शन करतले. सो पोलीस स्टेशनाचे ज्यो गाडयो आहा पळय ज्यो त्यो कितें करपाक ते सगळे तातूंत ना, पण ते कोर्टांतल्यान बीन ती मात आमी ती कोर्टाची बीन आसा पळय थोडी इन्शुरन्सा खातीर, ते मात आमी PI ट्रॅफिका कडेन उलोवन, पोलिसा कडेन उलोवन ते खंय आसा तेजे पयशे खंय पावला. मागीर स्टेशन खंय करतले मागीर सीज करून? ते सद्या आमी आमचो थंय जागो आसा थंय आतां कॉन्सिलान थोडे कॉन्सिलान सजेशन दिलां की हांगा आमचो थंय एरिया आसा गार्डना सायडीन, एक कोनशाक आमी थंय टेम्पररी थोडे दीस उरतले थंय ऑप्शन जातलें. आतां सद्या थोडी गाडी आमी थंयच आसा, थंय आमी करपाक डिसिजन घेतला की आमकां हें जाय. नाजाल्यार हे अबेंडन्ड व्हेकल्स बरें दिसना. आमचे पे पार्किंगाचे आतां थोडे नोटिफिकेशन येतलें आनी आमी ऑलरेडी रेजोल्युशन घेवन धाडलें, सो तें येतलें. सो त्या खातीर आमकां अबेंडन्ड व्हेकल गेले जाय थंयचे. एट प्रेझेंट हें बिडींग जालो सोंपो? ना आतां कन्फर्मेशन ना. कशें आसा, लास्ट टायम आमी घेतिल्लो कन्फर्मेशन येवपाक विदावट कन्फर्मेशन आमी फुडें करपाक शकना काय न्ही. सो पयलीं तो रेट आमी बेज रेट तो ठरयलो. आज तो कितें नोटीस केन्ना जातलो मागीर? आतां आमी घेतलें न्ही, कन्फर्मूय केलें. सो आतां ते फुडें कारवाय सुरू जातली. रेजोल्युशन आमी टायप करतले, रेजोल्युशन आमी सायन मारतले आमी. सो आतां सोंपो आसा पळय ते तुमी सगळ्यांचो बिल्डिंगांनी ताका थोडो म्युनिसिपालिटी कलेक्ट करताले? एरिया शेडी भितर जे आसा जे आमी पयलीं कलेक्ट करता पळय आमचे डिपार्टमेंटान, ते तशेंच आसतले. तो रेट सेम आसतलो काय तो रिवायज करतलो? ना, तो डिसायड केला की तो सेम आसतलो, फक्त GST आनी जे लायटीची बिलां आसा ती आमी ती शेडी भितर वांटून घालतले की GST आनी ते तेणी भरचे पडटले. तुमी जी गाडी जी ट्रॅफिक सेलाक दिल्या ती कित्या खातीर, म्हणजे कितें अशें तिचें काम आसता? ना, ते तेंचें कितें एनफोर्समेंट आसा, खंय नो पार्किंग जाग्यार लोक थंय गाडी दवरता, 4 व्हिलर आसा ते 2 व्हिलर दवरता, हेच्या खातीर ते तांकां दिल्ले तेन्ना. एट प्रेझेंट वर्कर कितले आहा म्युनिसिपालिटी कडेन? ट्रॅफिक कंजेशन जाता. वर्कर कितले आहा म्युनिसिपालिटी आनी ड्रायव्हर कितले आहा काय म्हणटा? ड्रायव्हर कितें आमकां थोडे शॉर्टेज आसा. सो आमचे ड्रायव्हर थोडे आमचे दुसरे डिपार्टमेंटांनी घेतिल्ले आसा, ते आमी आज डिसिजन घेतला की तांकां ड्रायव्हराक जे आमचे खंय दुसरे डिपार्टमेंटांनी आसा तांकां इमिजिएटली आमी एक्चुअली पयलीं लेटर धाडिल्ले आमी, पूण ते अजुनूय आमकां ड्रायव्हर्स येवना. अशे 2-3 ड्रायव्हर आसा. म्हणल्यार इलेक्शना कडेन गेल्ले दिसता पयलीं येल्ले तांकां खंय खंय आशिल्ले ते. आमचे लेटर केला, आमी फॉलोअप चालू आसा, पूण आतां आमी स्ट्रिक्टली सांगला इमिजिएटली आमकां ते येवपाक जाय. आमकां खूब त्रास जाता, आमच्यो गाडयो आसा पूण आमकां ड्रायव्हर अशे 3 ड्रायव्हर ना आमचे, 2-3 ड्रायव्हर तरी ना. सो तेच्या खातीर ते आमी कितें जाला, रिटायर जाला ते? रिटायर जावना, तांकां इलेक्शन टायमार मागून येयले न्ही वेगवेगळ्या डिपार्टमेंटांनी. इलेक्शन ते अजून पर्यंत जावना, येवना आमचे.
सो ते आतां आमी ऑलरेडी फॉलो आमी लेटर केला पयलींय केल्लें पूण तेजे आमकां अजून रिप्लाय काय येवना आतां परत आमी कन्फर्म स्टाफ आहा तो हय कन्फर्म तुम्ही शास्त्री बिल्डिंग डेमॉलिश जावन थंय आतां कितें प्रोजेक्ट थंय आतां प्रोजेक्ट सद्या कांय ना इनिशियली आतां आमी थंय हॉट मिक्स करून थंय सद्या आमी पार्किंग पे पार्किंग करपाचें आमी ठरयलां की मागीर जशें आमची गोल्डन जुबलीचें आतां टेंडर जालें आसतलें म्हाका आतां लक्षान आज नाल्यार फाल्यां जातलें तेजें टेंडर सो तेजें वर्क ऑर्डर मेळटली काम सुरू जातलें सो थंय जो पर्यंत आमची जी ओल्ड बिल्डिंगेचो जी बंद पडिल्ल्यो त्यो सुरू जातल्यो थंयचे आमकां रेवन्यू येतले तेच्या नंतर आमी मागीर डिसायड सद्या थंय पे पार्किंग जातलें हेजे बाबा ते सिवरेज कनेक्शन बीन खंय पावल्या म्हणून सिवरेज काम हय सिवरेजचें काम आमी ऑलरेडी फिडबॅक घेता आमकां सांगिल्लें ते 3 म्हयन्यान करता तेमी थंय आतां खंय हांव पर्सनली उलयल्लो तेन्ना म्हाका ते जालें आतां पळया मे मेरेन 3 म्हयन्यान सांगिल्लें आतां परत हांव फॉलोअप घेता आनी फॉलोअप घेत आसता की आमकां तें बेगीन जाल्लें जाय की तेंचें कितें आसा की ते कनेक्शन दिवपाक वेगळो टेंडर जाता आसता तेंचें घरान आतां रस्त्या वयल्यान घरा कनेक्शन दिवपाक ते वेगळो टेंडर सो ते म्हाका दिसता अजून तेंचें जालें म्हाका आतां पयर मदीं फोन केल्यार सांगिल्लें तें तेन्ना जावपाचें आसा तें जालें की रोखडेंच मागीर काम सुरू जातलें ओके कनेक्शन दिवपा उरलें कनेक्शन दिवपाचें आसा अशें तेंचें म्हणणें आहे आनी अंडरग्रावंड केबलिंग ऑलमोस्ट जालें फोंडेचें काबार काय उरलां ना उरलां चालू आसा ते चालू आसा ते आतां ते फिडबॅक घेता आमी केन्ना जातलें तें पळोवया तें काम चालू आसा आनी ताचें आतां रिइन्स्टेटमेंट सुद्दां जे तेणी खणलां तेमी पळय खणलां ते रिइन्स्टेटमेंट काम ऑलरेडी पीयूडी दिला तेमी सो पीयूडीन ते टेंडर कॉन्ट्रॅक्टर आतां अपॉयंट जातले आनी ते वेगळे वेगळे कॉन्ट्रॅक्टर ते सगळे खड्डे जे आतां फोंड्या सिटीन खणला ते रिइन्स्टेट करतले ऑलमोस्ट काम सगळें जालां फायनल फॉयरचे टायल्स ते उरला ते तो आतां मागयतलो सो तेजें म्हाका दिसता रोखडेंच हें जातलें उद्घाटन जातलें उद्घाटन म्हणजे लोकार्पण जातलें आनी तशेंच गोशाळाचें आतां फक्त आमची हेल्थ एनओसी खातीर उरलां सगळें काम आमचें जालां एक्चुली फक्त हेल्थ एनओसी आमकां शिवड्याच्यान हेल्थ तातूंतल्यान मेळ्ळी सॅनिटरी इन्स्पेक्टर आनी दिलें आमकां जाल्यार तें आमकां खंय गोशाळा सुरू करपाक मेळटली की आमी सगळे तेंचे कडेन उलयलां जे अग्रिमेंट आमी कोणा कडेन केलां की ते हाडपाचे गोरवां इमिजिएटली ते व्हरपाचे सगळें आमी उलोवन दवरला फक्त आमकां हेल्थ एनओसी मेळटकीच आमी तें काम आमचें तें उद्घाटन जातलें आनी कांयच उरलें ना आमकां हेल्थ एनओसी नाल्यार आमकां ऑक्युपन्सी बेतोडा निलंगा पंचायत एनओसी ऑक्युपन्सी जाय आमकां उदक आनी लायट कनेक्शन जाय सो हेल्थाची एनओसी रावल्या